कालवारी डोंगरार कुरीस गेल्ल्या हरेका कुटुंबांनी ह्या खुर्साचो प्रभाव विशेष रितीन जाला. जेजूच्या खुर्सा वरवीं आमकां पथकां तावन आनी सर वायटांतावन सुटका मेळ्ळ्या. आमच्या पथकां खातीर देवा आनी एकामेका लागचें भोगसाणें मागया. Bogo somya patkamochi bogos Bogo somya patkamochi bogos Kagut mochi karye deva Kaganita kurti खुर्साची वर्ती सकत परगट करून वडा भक्तीन आणि भावार्थान आराधन करूया. तुमची जबाब येया नमस्कार करूया. येया नमस्कार करूया. जेजूच्या बहुभगेवन खुर्साक येया नमस्कार करूया. आमच्या सडवंदराच्या खुर्साक येया नमस्कार करूया. आमकां देवाची भुरगीं केल्ल्या खुर्साक येया नमस्कार करूया. आमकां नवे जिवीत दिल्ल्या खुर्साक येया नमस्कार करूया. आमकां सत उक्तो केल्ल्या खुर्साक येया नमस्कार करूया. आमची पथकां बक्षिल्ल्या खुर्साक येया नमस्कार करूया. आमकां बक्षूंक शिकयल्ल्या खुर्साक येया नमस्कार करूया. दीर्घ सोंसणीकाय दाखोवच्या खुर्साक येया नमस्कार करूया. सोडदोड शिकोवच्या खुर्साक येया नमस्कार करूया. दैवीक जिवीत दिवच्या खुर्साक येया नमस्कार करूया. दुस्मनाक बक्षिल्ल्या खुर्साक येया नमस्कार करूया. सर्वांक जैत दिवच्या खुर्साक येया नमस्कार करूया. दुस्मनाक
दुस्मानाचो मोग शिकोवच्या कुर्साक येया नमस्कार करूया अपरिमित मोग दाखयल्ल्या कुर्साक येया नमस्कार करूया सासणीक जिवीत दिवच्या भगीवन कुर्साक येया नमस्कार करूया देवाच्या अपरिमित मोगाचो संकेत जावन असच्या कुर्साक येया नमस्कार करूया युवा जनांक तांच्या जिणे वाटेर संगात दिवच्या कुर्साक येया नमस्कार करूया देवाक आणि लोकांक लागीं हाडलेल्या कुर्साक येया नमस्कार करूया आमच्या भगीवनपणाचे तारण जाल्ल्या कुर्साक येया नमस्कार करूया आमच्या कष्टा दुखींत अर्थ दिवच्या कुर्साक येया नमस्कार करूया आमचे कंती बेजारायन भरवसो दिवच्या कुर्साक येया नमस्कार करूया अपमान निंदेचेर जैते वन जाल्ल्या कुर्साक येया नमस्कार करूया सर भावात्यांक संगता हाडल्ल्या कुर्साक येया नमस्कार करूया जेजू क्रिस्ताच्या मोगाक साक्ष दिवंक शिकयल्ल्या कुर्साक येया नमस्कार करूया देवाचे उतार जियेवंक प्रेरण दिवच्या कुर्साक येया नमस्कार करूया वाईट नाश करचे बडादीक हातेर जावन असच्या कुर्साक येया नमस्कार करूया सर्गी बापाचे मिसांक संपोवच्या कुर्साक येया नमस्कार करूया हेरां खातीर कस सोसूंक बोळ दिवच्या कुर्साक येया नमस्कार करूया बापाचे कुशेक काल्तिमान घालूंक शिकोवच्या कुर्साक येया नमस्कार करूया आता देवाचे उतार ऐकूया जुवांची शुभवार्ता अध्याय 3 13 ते 17 पर्यंत सगळीं तावन देवून आयलो मनशा पोत शिवाय एक कोणी सगळी कडून गेल्लो ना जशे मोयजेन अरण्यांत सरपाक तशे मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय तवळ ताका सतमंतला हर एकल्याक सस्नीक जिवीत लागतले देवान संसाराचो असो मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपोवन दिलो ताका सतमंतल्या कोणाच्याच नाच जायना जावच्याक बगार ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक कित्याक देवान आपल्या पुताक संसाराक धाडलो संसाराची नीत करच्याक न्हय बगार ताचे मारिपात संसाराची सडवण जावच्याक देवाचे उतार हे आता आम्ही थोडो वेळ मौनपणे पुस्तक न्याण करूया कुरीस आमच्या भावार्थाचो संकेत कुर्साचो गुटकाण त्रिएक देवाक आमी मान करता कुर्सा मरिपात आमच्या दुस्मनातावन आमकां निवारूंक मागता कुरीस आमकां लाभल्ले सडवणेचो संकेत कुरीस जिवंतपण आनी जिविताचो संकेत कुरीस देवाच्या अपरिमित मोगाचो आनी त्यागाचो संकेत कुरीस त्रिएक देवातावन लाभलेल्या बोगसाणेचो संकेत कुरीस आमकां पातका आनी मरणा वयर लाभलेल्या जैताची निशाणी कुरीस सर्वणी फाटल्यान जैत आसा म्हूण पासाच्या बरवेसाचो संकेत
कुर्सा मरिपात आमची बचावी तर कुर्सायलेल्या क्रिस्ताक परगटून ताच्यो साक्षी जावया. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान जेजूच्या कुर्सातावन प्रेरण जोन त्या प्रकार जियोंक गरज असली करपाक जेजूच्या कुर्सातावन जोन घेवया. तुमची जबाब सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा म्हज्या दुस्माना बगसूंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा दुस्मानाचो मोग करूंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा हांवें सोसणीक जावंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा म्हजो वावर प्रामाणीकपणी करूंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा म्हजें मिसांव बऱ्यान करूंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्साचो संदेश दिवंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा म्हज्या जिणेचे कुडीस व्होवंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा म्हज्या जिवनांतलो द्वेष साडूंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्साचो खरो मोग करूंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा एकामेका लागीं बरो संबंध दवरूंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा हेरां विशीं बरें उलोवंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा म्हज्या सांगात्या सवे माई पासान रावोंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा म्हज्या कुटुंबान माया मोगान जियोंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा हेरांच्या बऱ्यापणा खातीर वावरूंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा म्हजी सकत म्हजी देणी हेरांच्या आनी समाजाच्या बऱ्यापणा खातीर गरजूंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा राग पयस करूंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा देवाचे उतार वाचून नियाळूंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा ससणिकायेन जियोंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा म्हज्या पेल्यांक आशिर्वादाचे देणें जावंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा दुस्मानाचो मोग करूंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा भुरग्यांक बरें लिसांव शिकोवंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा युवा जाणां सांगात दिवंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा दुबळ्या धाकट्यांक आदार दिवंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा सोम्याची सोडवण प्रगट करूंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा हेरांक मोगाचे हातेर जावंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा पेल्या खातीर मागोवंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा म्हजी जबाबदारी मोगान करूंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा दुखयलेल्यांक बगसूंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. जेजूच्या कुर्सा पेल्या थंय दयाळ जावंक. सोम्या म्हाका तुज्या कुरपेन भर. आता आमी आमची सोर मागणी थेसावा कुर्सार आपलें बलिदान भेटयलेल्या जेजू मुखांत्र बापा समोर दवरया. मोगाला बापा, पवित्र सभेच्या सोर मुखेल्यांनी कुर्साचो खरो अर्थ समजून सोडवणेचो खरो अर्थ जियोवच्याक तुजो आदार लाभय म्हणून मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. राजकीय फुडाऱ्यांनी तांच्या हाताखाल आसच्या लोकांची निस्वार्थीपणी सेवा करूंक तांचे थंय बरें मन आनी सेवेचो स्पिरीट फावो कर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. जेजूच्या कुर्साच्या स्पर्शनान ताचे वाटेन चलच्याक कुटुंबाच्या सोर सांद्यांक तुजी दैवीक कृपा लाभय म्हणून मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. परगांवांत आसलेल्या कुटुंबाच्या सांद्यांक बरी भलायकी मोतीक समाधान फावो कर. तांच्या वावरांत तांकां तृप्ती भद्रती आनी दादोसकाय लाभय म्हणून मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. देवाधीन जाल्ल्या कुटुंबाच्या सांद्यांक ससनाचो विशय लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. कुटुंबाच्या युवाजनांक आनी भुरग्यांक तुज्या आशिर्वादान भर. शिकपांत जैत बरो फुडार आनी वायट सवयो सांडून बऱ्या शेगुणांनी फुलोवन येवच्याक तुजो सांगात तिवन तांकां सांबाळ म्हणून मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. कुटुंबाच्या वडिलांनी
तांच्या बऱ्या देखी मार्गदर्शनान आणि प्रामाणिकपणाच्या वावरा मुखांत्र कुटुंबाची जबाबदारी बऱ्यान फालोवन बगेवंत कुटुंब आसा करूंक कृपा दी म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ही सर प्रार्थना सांगाताका जेजून शिकयले आमच्या बापा मागणे सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो घास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकयल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगस आमकां पातकांत पडूं दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर पदवेदार आणि ससनाच्या देवा जेजूच्या भगिवन कुर्सा वर्णा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं आम्हा मनशांक तुवें नव्यान तुझें जिवीत दिलें. कणवळ्यान तुवें आमकां दिल्लें हें जिवीत आमचे भितर सांबाळ आनी वाडय. ह्या गुटान वांटो घेवन खरेपणी तुझें भजन करूंक आनी आमचे जिणेची नवी साल सदांच तुका मानता तशी मांडून हाडूंक आमकां कृपा दी. ह्या संवसारी आमी यात्रिका म्हणलें समजून जिविताच्या कष्टां संकश्टां सवे तुझ्या पुता जेजूच्या कुर्साचेर दिश्ट घालून भरवशान फुडें समकवंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजूचे नावी आमेन. निमाणें गीत गावन आमी कुर्साचें आराधन आखेर करया. जय तुका सर्वंतरा, जय तुका कुर्सा जेजूच्या, जय तुका सर्वंतरा, जय तुका कुर्सा जेजूच्या. कुर्सार तुझा दासाय मोगाने स्वातंत्र्याचे प्रकाश घाल मनशांचे सदा वाटसत तेल्यांचे. जय तुका सर्वंतरा, जय तुका कुर्सा जेजूच्या, जय तुका सर्वंतरा, जय तुका कुर्सा जेजूच्या. मुगाडुला सोवे आमकां आशीर्वाद दी आमकां. आज लोर्स वाड्यातावन पुलीस हांगासर हाडलेल्या सर लोर्स वाड्याच्या गुरकाराक तशेंच वाड्याकारांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आज आमी हांगासर आमचो कुर्साचे पयर हांगासर एक भाग पुलीस हांगासर श्रीमान विन्सेंट डिसोजाच्या घरा येवन आमच्या वाड्यात पावलो. आमी सुमेस्त वाड्या घरा हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या चोर कुटुंबाची आनी हांगासर आमी कुर्साक मान केलो. देवाच्या अपरिमीत मोगाचो संकेत आनी सोडून येसो संकेत जावन असो पुलीस आमकां सगळ्यांक मोगाचो जावन आसा. ह्या कुर्साचेर आमची सुमेस्ताची कुर्सा वयर आमी सुमेस्तां बरवस्तां पातयेनी दवरता आनी मोगान आज आमी हांगासर सर कुटुंबाची ह्या मोगान हांगासर सांगाता मेळून आमी कुर्साक मान केलो.